नमस्कार आणि येवकार सगळ्या गोंयकारांक। आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स शिवोलीम टीम अंजुना आसगांव दशशीर हे जे जंक्शन आहा पळय त्या जंक्शनाचेर आसा। आयचो मुद्दो आनी आयचो इश्यू सांगपाचें म्हटल्यार आयज हांगासर जो हांगा नल्ला आसा पळय वॉटर बॉडी हांगासून जे उदक वयता पळय हो नल्ला तुमी पळोवपाक शकता। जे आमची पंचायत बॉडी आहा आसगांव पंचायत ह्या आसगांव पंचायतीन तुमी पळोवपाचें की कशें ह्या काम केल्लें आसा। तशेंच आमचे दिलायला लोबो म्हाका दिसना दिलायला लोबोचें लक्ष हांगासर आसा खंय तुमी पळोवपाक शकता। हो जो नल्ला आसा पळय ही एक सायड नल्लाची ही अरावंड 2 ते 2.25 मीटर आसा ह्या सायडीक एके सायडीक। तशेंच दुसरी सायडूय आमी तुमकां दाखयतले। ही एक सायड जाली नल्लाची आणि हे काम पळय केला पळय हांगा तुमी पळोवपाक शकता। ही उदकाची जे वयरसून स्लोप येतलो पळय तो ऑलरेडी हांगासून कोसळ्ळो आसा पळय। हे थोड्या तेंपान पडटले। मेन जे डोंगराचे उदक आसा पळय ते ह्या व्हाळांसून सगळे हांगरसून ह्या नल्लान वयता। तशें तुमकां दुसरी सायड दाखयता नल्लाची। ऑलरेडी हो जो बांदलेलो पळय पयलीं तो कमीत केल्लो अरावंड तो 3 मीटर 3.5 मीटर असो पयलीं नल्ला आसलो। आतां तुमी दुसरी सायड पळया कितें केल्या ती अबय हांगरसून हो नल्ला स्टार्ट जावपाक जाय आसलो आनी हो जो केला पळय होय पळोवपाक शकता तुमी। ही रिटेनिंग वॉल जी आहा पळय ही फूल जितलो नल्ला जावपाक जाय आसलो पळय तितली ही वॉल आहा। आतां तुमी पळया एक सायडीक तेंच्यांनी 2.25 मीटर केला आणि हांगासर 1 मीटर केला। हे कसले डेव्हलपमेंट पंचायतीचें लक्ष ना आणि दिलायला लोबोचें लक्ष ना हेजेर पळय। आतां येदी व्हडलो नल्लान हेंच्यांनी फूल वो नल्ला येवपाक जाय आसलो। फूल नल्ला येवपाक जाय आसलो थंयसर तेंच्यांनी 1 मीटरचो हे केला आणि दुसरे सायडीक 2.25 मीटरची केल्या। तर हेजेर आमची टीम शिवोलीम तुमकां ब्रीफ करतली फुडें। तर आमचो मायकल बाब तुमकां हेजेर ब्रीफ करतलो। सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आसगांव अंजुना दशशीर हे रस्त्यार आसा। फाटल्या कांय दिसा पयलीं हो डेव्हलपमेंट म्हणून जालो आसगांव अंजुना पंचायतीच्या हेतुआ खाली जो जाला डेव्हलपमेंट तुमकां आमच्या व्हिडिओ थ्रून सगळे दिसलेले आसा। कशें डेव्हलपमेंट केलां आनी कोणा खातीर डेव्हलपमेंट केलां हें जे डेव्हलपमेंट केलां ते आमच्या लोकांच्या हितवान केलां काय हे कोणा खातीर केलां ते तुमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतून पळोवंक शकता। आतां आमचो प्रश्न आहा जी MLA आसा दिलायला लोबो शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी हिणी जे डेव्हलपमेंट म्हणून गांवच्या हितवान जर केलां जाल्यार हे कसले डेव्हलपमेंट। एके वाटेन तुवें जो नल्लाचो व्हाळाची जे उदकाचो फ्लो स्टार्ट जाता थंयसून दोंगरा वचून येता तो 2.25 मीटर सुमार रूंद आसा आणि दुसऱ्या वाटेन जेन्ना तो व्हाळाचे उदीक हे सायडून पास जावन आसगांव व्हाळाक वयता जे मागीर फुडें वचून ते बागान व्हडल्या व्हाळाक जॉयन जाता तेजो 1 मीटर आसा। जो वयरसून जर कचरो जावं कितें येयलें सगळें शिरकालें जाल्यार हांगा चोक जातलें आनी ब्लॉक जातलें आनी हें उदक फाल्यां फ्लो वाडोवन हांगासर
फाल्यां लोकांक जावं ह्या रस्त्यार खुबशे जे ट्रॅव्हलिंग आसा ते कितें जावंक शकता. आतां तुमी पळयलात आमच्या भारत देशान आमच्या कितले स्टेटींनी फ्लड येयलेले आसा. हे डेव्हलपमेंट फ्लडा खातीर आस्कोच्या आनी अंजुनच्या लोकांक लागून केला काय हो आमचो विचार ह्या दिलाले लोबोक आसा. कित्याक ती डेव्हलपमेंटा खातीर ह्या BJP सरकारान गेल्ली. हो कसलो डेव्हलपमेंट जे पुर्वजांनी आमच्या मेंटेन केल्ले नॅचरल सोर्स जे व्हांव हे आसा हे मेंटेन केल्ले ऑलमोस्ट 3 मीटर 3.5 मीटर. आयज तुमी तेंचे 3.5 मिटरांचे तुमी 1 मीटर करून उडयता. हो JEE आसा हेंच्यांनी आख्खे जॉग्राफिकली पळोवपाक गेले हेंचे सगळे हेंच पिड्यार करून उडयलेलें आसा. कोण हेंकां गायड करता आनी खंयच्या गायडन्साच्या हितून हे असले कामां करता काय. 3 मिटराचो व्हांव तुमी आज 1 मीटर करून उडयता. उदकाचो फ्लो कितलो स्मुथली वयतलो हो दिलालो लोबोन आनी हे जे कोणें काम केला JEE जावं AE तो तेणें लोकांक सांगचें. आनी दुसरे सुवातेर जी पंचायत आसा आसगांव आनी अंजुना दोनी पंचायती आसा ह्यो तेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालपाक जाय. कित्याक हें डेव्हलपमेंट जें जालां तें टोटल फेलियर आसा. तुमी दोनी पंचायती येवन आनी प्लस MLAकूय तुमी एक लेटर करून तिका हांगा आपोवची इन्स्पेक्शन करचें आनी हें जे केलां डेव्हलपमेंट म्हणून ते कायदेशीर ना ते मोडचे. आनी आसा तो आमकां हो जो व्हांव 2 मीटर आसा तो हेजी 2 मीटर करचो म्हणून ही आमची मागणी आसा. आनी जाता तितले बेगीन ही जी रिटर्निंग वॉल आसा ती तुमी बांदून घेवची. की जी सेफ्टी आमकां लोकांक दिवपाक जाय ती तुमी करूंक पळयनात. हे रस्ते वाडोवन आमच्या लोकांच्या फायद्याक हे आमकां खबर आहा हे कोणाच्या फायद्याक हे दिल्लीकारांच्या फायद्याक. जितले रस्ते पळय तुमी वाडयतले ते आमच्या फायद्याक कांय ना. आनी हे डेव्हलपमेंट टोटल फेलियर आसा हे हांव दिलाले लोक सांगूंक सोदता. देव बरें करूं. नमस्कार, माझे नाव गौरेश मांद्रेकर, रेव्होल्युशनरी काँग्रेस पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट. जशें मायकलान सांगलें की जो हो व्हाळ आसा तो व्हाळाच्या वाटेन 2.2 मीटर आसा आनी हांगासर जेन्ना तेजी एक्झीट आहा व्हाळाची थंयसर तो 1 मिटराकून कमी जाल्लो आसा. सो हे डेव्हलपमेंट हे करपाक दिल्याला लोक आमची शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयल्ली काय हो मेन प्रश्न पडटा. कित्याक आयज आमी जे पयले वयता थंयसर ती रस्ते वायड करूंक वयता. जे व्हाळ आहा ते व्हाळ ल्हान करता आमचे. मात जेन्ना आतां बाकीचे आमी गोंयाभरानूय पयले जशे कुचेले पयले जशे बाकीच्या गांवांनी पयले जशे बुट्ट्यो येवंक लागल्या तश्यो आमच्या शिवोलेन ही बुट्टी हाडपाक सोदता. कित्याक तिजो गांव वयर उरलो ती पर्रा रावता आनी आमच्या शिवोलची ती वाट लागिल्ली आसा. तशेंच जेन्ना आमी पळयता जेन्ना हांगासर आतां आमच्या सायडीन सुद्दां एक प्रॉपर्टी आहा. ही प्रॉपर्टीची झाडां तुमी पळया आयज झाडां ती आयज दिसता. मात जेन्ना ही आतां थोड्या दिसांनी हांगा म्हाका तरी दिसता हांगासर पत्रे मारपाचें आसा. कित्याक ही पत्र्यां खातीर फेमस आहा. ही पत्रेकार जोडी ही पत्र्यां खातीर फेमस आहा. सो ही आमची शिवोलेची वाटूच लावपाक येयल्ली आसा. आमची शिवोले कबार करपाक येयल्ली आसा. जशे बाकीच्या गांवांनी घडटा जशे दोंगरार कॉन्क्रिटायज जाता आनी जशे फुडले जे सकयले दोंगराचे सकयले गांव आसा ते उदक दोंगरान जिराना जे सकयल येता तो तेजे हांगा उलटे जाता. हांगासर व्हाळ आहा उदक येता व्हाळांसून. मात जेन्ना व्हाळाची वाट तोंड कमी जातले तेन्ना हांगासर बुट्टी येतली. जे सकयले गांव आहा हांगासर सकयले शेतांनी हे बुडटले. आयज हांगासर खूब जाण शेतकारूय आहा तेंचो शेताचो खूब प्रॉब्लम आहा. मात ते शेताचे प्रॉब्लम आहा ती सॉल्व करपाक ना. मात जे असले जे दिखाऊ जे आहा जे रस्ते आनी हे ते करपाक सोदता ती. मात जे रस्ते सुद्दां ते आयज केल्या ते आख्खे शिवोलेन तुमी पळया आयज रस्त्यांची कशी वाट लागलेली आसा ती. तशेंच आमच्या भुरग्यांनी थोडे हांगासर इन्क्वायरी केल्ली जी सरपंच जो आसा हांगासरलो ते सरपंचान सांगलें की आपण हांगा WRDक लेटर केला म्हणून की हे अशें जाता म्हणून. मात आमचो एक प्रश्न आहा की सरपंचान आपलो एक्झिक्युटीव पावर यूज करून हें काम बंद कित्याक करूंक ना. हें काम बंद करपाक जाय आसलें. कित्याक हे फाल्यां तेजो गांव हो तो ह्या गांवांत रावता ह्या गांवाचो रहिवासी तो जाल्यार हे तेज्या गांवांक प्रॉब्लम जातलो. सो हेणी तेजे चिंतपाची गरज आसली की तें काम बंद करपाक जाय म्हणून. मात तें काम तेणी बंद केल्लें ना. सो हेजेर दिसून येता की हे कितले आमचे गांवचे बरें करतले ते. सो हेजेर लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. देव बरें करूं. पळया आतां थोड्या दिसांनी तुमकां ह्या जाग्याचेर पत्रे दिसपाचें आहा. हांगा कशी दाट झाडां आसा ती पळया. आनी हो रोड जो अंजुनासून येवन हांगा सालिगांव सायडीक वयता पळय हो रोड सारको कंप्लीट सारको इतलो हे जाल्लो आहा की आतां पावस सद्या गेल्लो आहा. सो सगळे कडेन एक्चुअली सांगपाचें म्हटल्यार सगळे हे काम गव्हर्मेंटान चालू केलां हें दिसपाक येवपाक जाय. बट आजुनूच खंयतरूच अशें सारकें ते भाशेन अशें दिसना. आनी हो ट्युरिस्ट रोड आहा.
ट्युरिस्टांचे जावं गोंयकारांचे हांगा जीव वचपाचे चान्सीस आहा तेन्ना लोकांनी चिंतपाची गरज आसा हे सरकार कितें करता तें देव बरें करूं.